Sacramenta Raulolia Mogacha Jesus Sacramenta Raulolia Mogacha Jesus Ulbayamchi Garza Tuchat Moga Tugu Kami Tuka Sasnacha Sasna Urbayamchi Karza Tujat Moga Tugu Kami Tuka Sasnacha Sasna Uncha Soiman Ailolia Evacha Buddha Uncha Soiman Ailolia Devacha Buddha Suyamta Tuja Jeoramesa Sausha Kami Kori Devachi Urgi Osur Amcha Tuja Jeoramesa Sausha Kami Kori Devashi Urgi देवाची भुरगीं आमी देवाची काकलूत मागूंक ताची काकलूत चाकूंक भोव पवित्र संस्कारा मुखार हो वेळ सारूंक हो सोयेक घेवन आमी आजीर जाल्या काकलूत सारा देवा काकलूत करून दाखय काळजांतले हे आमचे मागणे ह्या काकलूतसार देवाशी घेवन आयल्या व्हडे काकलुतीचो देव ह्या भोव पवित्र संस्कारान तुजे पासत म्हजे पासत ह्या आख्या संवसारा पासत आजीर आसा सदांच्या सदां
ताका नमस्कार करूंक, ताका बसूंक, ताची सांगाता वेळ सारूंक व्हडांतलें व्हड एक भाग आमकां. होच तो सोमी जेसू, काकलुतीचो देव. Here we are, Lord, merciful God, to adore you, to worship you, to spend our time with you, pleading for your mercy for us and for the whole world. You deserve all our adoration. सगळे खालती खाईन, सगळ्या मोगान, सगळ्या आपुरबाईन आमची मान खोल बागावन आमचे मुखार आसतल्या भोव पवित्र संस्कारान आजीर जाल्ल्या जेसूक आमी नमस्कार आनी परनिपाट करता. आमचें काळीज मन ताका उबारता. आमचो नमस्कार, आमचो परनिपाट दुनिया मानून घे, स्वीकार कर. Accept our adoration, Lord. We bow our head in adoration to the most blessed sacrament. आमची मान बागावन ताका नमस्कार करूया. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. सगळ्या काळजान, सगळ्या मनान, सगळ्या बळान आनी सगळे सोबतीन ताका एकल्याकूच नमस्कार, महिमा, आर्गां, वंदन दिवया. आमची मान बागावन ताका नमस्कार करता आसतना आमचें खालती काळीज, आमचें दुखोल्लें काळीज ताका वपुया. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. काकलुतीचो देव तो, सगळे आपुरबायेचो आनी मोगाचो देव तो, बोगसण्याचो देव तो. भोव पवित्र संस्कारान तुजे आनी म्हजे पासत आजीर जाल्लो देव तो. खालत्या जाल्ल्या काळजाक तो बक्षिता, आपली काकलूत चाकूंक दिता. आमचें मन, आमचें काळीज, आमचें दुखोवल्लें काळीज, आमचें आयतें मन ताका उबारुया, ताका नमस्कार करूया. तो एकलोच आमचो देव, आमचो सोमी. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. काळजांत जावन सोत मानून खरेंच हो आमचो देव, हो आमचो सोमी, हो काकलूतसार देव. आमच्या पातकांक फावो ते परी तो खास्त लायना, पूण खालती जाल्ल्या काळजाक तो बक्षिता, काकलूत दिता. हे मानून घेवन आमची नदर ताचेर दवरुया. भोव पवित्र संस्कारान हो पळय तो आजीर जाला. काकलुतीचो देव तुजे पासत आसा, ताका तुजें काळीज उबार. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका
ओगीच राव, नदर जेजूचेर दवर. भोव पवित्र संस्कारान तो आसा, ताचे लागीं उलय. सांग ताका कित्याक जाय तुका काकूट. सांग ताका कोणाक जाय आयज काकूट. कोणा पासत तूं आयज मागूंक सोदताय. सायबा ताका काकूट फावो कर. पळय ह्या जेजूच्या भोव पवित्र संस्कारान काकलुतीचो देव आमची आनी आख्या संवसाराची काकलूत कर सायबा. कितें मागताय जेजू लागीं. काकलूत म्हणजे कितें. काकलूत चाखता ताका कितें जाता. वॉट इज मर्सी. वॉट हॅपन्स टू द पर्सन हू एक्सपिरियन्सीस गॉड्स मर्सी. खंय तावन येता ही काकलूत. आमचे वरवीं दुसऱ्यांच्यान काकलूत चाखूंक जाता. नियाळ करुया. लेट्स रिफ्लेक्ट. हाउ डज मर्सी कम टू अस. हाउ इट फ्लोज फ्रॉम वेअर and through us. Can others, can this world experience mercy? जेजूचेर नदर दवरून हो काकलुतीचो वेळ ताचे बराबर सारता आसतना आमचो नियाळ करुया. Lord Jesus, this evening we come before you to ask for your mercy. Lord, your mercy is a free gift that you give to us even though we do not deserve it. Our sins are so big. We've gone so far away from you, individually and as a society. Lord, we want to ask for your mercy. I want to ask for your mercy. Lord, have mercy on me. Forgive me for all the times that I haven't done your will, that I haven't been loving towards those around me. Have mercy on me, on my inability to stay close to you and to do what is important. Have mercy on me when I am tempted to do whatever is easy and whatever is wrong. Lord, have mercy on me when I remain silent to injustices happening around. Lord, have mercy on me
when I question your plan and I fail to trust you. Lord, have mercy on me when I am proud and fail to be humble before you and before my fellow brothers and sisters. Lord, as a society, we have gone so far away from your plan. The things we see happening around us, things that we are a part of, and things that we are silent spectators to. Lord, have mercy on this human race who disrespects your creation, the family you have created, with all the sinful ways that we live, and break the family that you have created in your image. Have mercy on this human race when each of us fail to care for those who are less fortunate than us. Have mercy on us when we are selfish. Lord, have mercy on us when we fail to respect your creation, the work of your hands, which you looked on the last day and said that it was good. Have mercy on us when we destroy this good creation. Lord, have mercy on us when we point fingers at others and blame them for the destruction and for sin in the world. Have mercy on us when we are blind to our own faults and to your promptings, to the voice of the Holy Spirit. Lord, have mercy on us, especially when we doubt your mercy. Lord, have mercy on us and on the whole world. Kaklut sara deva, kaklut korun dakol, bukon vadia deva, gunya pusun udoy, akashi kodu, makani tortuko, rebat lokar maka. निर्मूल करून दो मोजो गुन्या करो आयज ओळखून घेता सोदांत म्हजे पातो म्हजी मुखार देवता काकूत सारा देवा काकूत करून दाखो आमी पातकी सायबा आमकां बोगूस. What is man that you care for him? Mortal man, that you are concerned day in and day out about him. कितली विचित्र तुजी मांडावळ. सगळ्यांक सांबाळपाची,
बाराबोर व्हरपाची, सगल्यांक उत्सवान भरपाची, सगल्यांक उमेद दिवपाची. पूण सगळे मांडावळीन मनशाक उत्तम ग्रेसकायेन भरपाची. मनशाक किरीत भाशेन तुज्या अस्तित्वान तुवें भरून दवरलोय. What is man, mortal man, that you care for him? पातकी साहेबा आमी कितले फावटी विचित्र मांडावळीन तूं आमकां देणेनी भरताय. मागी नासतना तूं आमकां दिताय. फावो नासतना फावो करताय. आमी साहेबा तुजे सोशिली पयस वेताव जाल्यार पर्यंत आमकां परतून तुजेशी हाडटाय. आमी वायट मार्गार गेल्या जाल्यार आमकां तूं शिडकायताय. आमी गुन्यांव करता तेन्ना भावा भयणीच्या आदारान, तांच्या सहकारान गुन्यांव आमचो ओळखूंक मजत तूं आमची करताय. आमी पातकी साहेबा आमकां भुगोस पातोक आमी करता तेन्ना संदानाच्या साक्रामेंता वरवीं आमकां तूं बक्षिताय. मुणयारी तूं आमकां दिताय हो साक्रामेंत घेवंक. दर दिसाक मिसाचे भेटीन तूं हाजीर जाताय. तुजें आसणें बगूंक आमकां तूं फावो करताय. आमी पातकी साहेबा, वॉट इज मॅन, mortal man, that you care for him? You hound him as the wolves hound. You hound us when we go wrong. We साहेबा आमच्या पाठोपाठ आमकां उणसाण दिवंक, दोग दोग आमी तुजो भोगूंक आमकां साहेबा तूं उमेद दिताय. भोव करून ह्या वेळार हाजीर जावन बी नॉट अफ्रेड, आय एम विथ यू. तुमी पातकी जाल्यार पत्यान तुमच्या सांगाताक हांव आसा. आय एम विथ यू टील द एंड ऑफ टायम्स. बी नॉट अफ्रेड. कितलो विचित्र. You go beyond than what we can imagine. Sometimes it's not possible to comprehend what you are exactly. Mon Guspota, Mon Saiba, हे तुझ्या विचित्र मोगान आमचें सोडवडेंत सांपडटा. संवसारी वस्तू आमकां उदीक उदीक साहेबा उडून वतात. We don't know sometimes, but you time and again remind us, I am beside you. तुझ्या सांगाताक हांव आसा. आमी पातकी साहेबा आमची काकलूत कर. जायते फावटी म्हज्या संबंदांनी हांव तुका विसरता. म्हजो भाव, म्हजी भयण म्हज्या सांगाताक आसा. बरोबर आमी जेयता कुटूंब कशें. हांव विसरता तुजो उपकार ताचे सव्या आसा म्हूण. किकोन साहेब हांव करता. तांकां खाला उडयता म्हज्या उतरांनी, म्हज्या कोरण्यांनी, म्हज्या वायट स्वभावान. जायते फावटी झगडीं झुजां हांव करूंक फुडें सरता. नाका जाल्लीं खेबाडां करून, नांव विबाडून दुसऱ्यांक साहेबा हांव खाला उडयता. पातकी साहेबा भोगूस आमकां. समाजान म्हाका तूं बरे तरेन जिवंक आदार दिताय. पूण समाजान सगळीच ग्रेसकाय म्हजी करूंक हांव अंतरेकता. हांव आवडेता. कितलो म्हाका साहेबा हुस्को ग्रेसकाय पुजावपाचो. उदीक आनी उदीक दुसऱ्यांक लॉन्स दिवन
दुसऱ्यांक साहेबा आडका नाडका करून ग्रेस्काय हांव पुजायता. हांव पातकी साहेबा म्हाका बगूस. What is man that you care for him? He is simply mortal, yet you raise him up. Yet day in and day out you fulfill and satisfy all his needs. कितली विचित्र तुझी मांडावळ. You go beyond than what we expect. आमी पातकी साहेबा आमकां बगूस. काकृत सारा देवा काकृत करून दाखव. भूकोन वाड्या देवा गुन्यांव पुसून उडोय. तुझी चूक ना साहेबा तुका सन्मान केला. तुझी नोदरेंचे वाय हांवें साहेबा केला. जोटी कोटाय तेन्ना नितीन फोर्मोन मारताय. म्हूण सुबेदाराचे शिणाव कसो करूं. काकृत सारा देवा काकृत करून दाखय. भूकोन वाड्या देवा गुन्यांव पुसून उडोय. काकूट सारा देवा काकूट करून दाखय. काकूट कर आमची सोमेस्ताची. आयज आमी कसल्या संवसारान जियेता काय. एक फोटिंगपणाचो संवसार. हांवूय फोट मारता दुसरोय फोट मारता. आनी हेच फोटिंगपणान आमी सगळीं बराबर जियेता. मौज मारता. विसरलाय साहेबा आमी. तुवें आमकां रोचलय म्हूण. मोगान रोचलय. आपणाचे सारको रोचलय. तुवें संवसारान आमकां सगल्याचेर पदवी दिला. आनी हेच पदवेक आमी आमकांच राजा म्हूण समजला. काकूट कर साहेबा ओस्कोत आमी आपसुवार्थी आपणाचोच फायदो चिंता. घोडे एक गांवचो मनीस कसो वो घोडे एक पदवेदार मनीस कसो. घोडे एक राजकीय फुडारी कसो आमी आमचोच फायदो चिंतला. आनी आमचो फायदो चिंतना आमी आमची सृश्टी पासून नश्ट करूंक फुडें सरला. आनी सृश्टी नश्ट कोत्ता कोत्ता आयज ग्लोबल वॉर्मिंग, फ्लड्स, सुनामी, जानेराच्या आनी फाबेराच्या म्हयन्यांत पावस हे सगळे पळोवन लेगीत आमकां कांयच बदलप दिसती पडना. दोळ्याचेर आमची पट्टी बांदलेली आसा. पयशाची पट्टी काय ती. तोंडान आमच्या गुड्डो मारलेलो आसा. पयशाचो गुड्डो काय तो. काकूट कर साहेबा आमी ओस्कोत. काकूट कर साहेबा आमी नोकळो आमी कितें करतात तें. सुमार 1 वर्स मायज जालें ह्या कोरोनाच्या दुयेंसान आमी फसल्या. लाखांनी लोक मरोन गेला आनी लाखांनी आजून ह्या दुयेंसान फडफडटा. तरी पूण आमकां कांयच दिसती पडनाशें आमकां. काकूट कर साहेबा ह्या संवसाराची. काकूट कर साहेबा ह्या तरणाट्याची जे आयज पयशाचे वाटेन भुलता
आनी वायट कन्यांनी आमची पावलां आमी मारता. काकूट कर सायबा आमी अस्कोत. आनी ह्या काळान पिराचिताच्या काळान आमी हे सगळें वायट सोडून दिवन तुजी काकूट अणभवून तुजे चड आनी चड लागीं येवन तूं आमकां आदार दी. काकूट सारा देवा, काकूट करून दाखय, ओ कोण वाड्या देवा, दुनिया पसून उडून म्हाका सायबा पळे, पातकांचो म्हाका आयला, म्हजे मांयचे कुस्म्या पातकांत आसून बोला, काळजांचो तूं सासल्या, तुका म्हाका सायबा, देखून काळजान म्हज्या सणवायलीकूय देवा, काकूट सारा देवा, काकूट करून दाखय, भोवकोन वाड्या देवा, गुन्यांव पसून उडूय. काकलुतीचो देव, ताची काकलूत आमकां सगल्यांक जाय. सगळे आपले काकलुतीन हो देव आमचे लागीं उलयता, भोव पवित्र साक्रामेंतान रावन उलयता. दोळे आमचे भोव पवित्र साक्रामेंताचेर दवरून ताचें उतर आयकुया, काकलुतीची बरेपणाची खबर आयकुया. तुजो जेजू हो तुजे लागीं उलयता, आयक ताका. A third time Jesus foretells his death and resurrection. While Jesus was going up to Jerusalem, he took the 12 disciples aside by themselves and said to them on the way, "Say, we are going up to Jerusalem, and the Son of Man will be handed over to the chief priests and scribes, and they will condemn him to death. Then they will hand him over to the Gentiles to be mocked and flogged and crucified. And on the third day he will be raised." The request of the mother of James and John. Then the mother of the sons of Zebedee came to him with her sons, and kneeling before him, she asked a favor of him. And he said to her, "What do you want?" She said to him, "Declare that these 2 sons of mine will sit, one at your right hand and one at your left, in your kingdom." But Jesus answered, "You do not know what you are asking. Are you able to drink the cup that I am about to drink?" They said to him, "We are able." He said to them, "You will indeed drink my cup, but to sit at my right hand and at my left, this is not mine to grant, but it is for those for whom it has been prepared by my Father." When the 10 heard it, they were angry with the 2 brothers. But Jesus called them to him and said, "You know that the rulers of the Gentiles lord it over them, and the great ones are tyrants over them. It will not be so among you. But whoever wishes to be great among you must be a servant. And whoever wishes to be first among you must be a slave. Just as the Son of Man came, not to be served, but to serve, and to give his life a ransom for many."
In today's gospel, we learn about power and position. After Jesus told his disciples about his impending death on the cross, the mother of James and John came with her sons to ask Jesus a special request. On behalf of her sons, she wanted Jesus to give them a higher privilege over the other disciples. She wanted them to sit at the right and left side of Jesus in the kingdom of heaven. In those days, the rulers would keep their trusted commanders at their sides. And James and John wanted to be placed at a higher position than the other disciples. How many times have we seen this behavior among ourselves? Many times we move ourselves ahead to get a better position so that we can be served first. But in the kingdom of heaven, the only way we can move ahead is by wholeheartedly dedicating our lives to God in faithfulness and obedience. In today's world, power and position are two tools that can be used for serving one's own need or serving for the good needs of others. We learn in the gospel that when the other 10 disciples came to know about James and John's request, that they were angry and resentful. How unfair that they should be given better privileges than themselves. Then it was Jesus who called and brought his disciples together and told them the true purpose of seeking power and position is to serve for the good of others. Lord,
Many times I have compared myself with others. I have used the talents that you have given me for serving my own needs instead of sharing them with others. Lord, we have forgotten that whatever that we have, all our qualities and talents, is because you have given us, and we cannot take credit for it. Help us to remember this, Lord. And to be truthful, faithful, and humble. ह्या वेळार तुजी नदर जेजूचेर दवर. आपल्या उतरांतल्यान तुजे लागीं तो उलयला. काकलूत कोर सायबा. ताचे लागीं काकलूत मागता ताका काकलूत मेळटा. प्राचीत कोर बाबा भयणी, मन आमचे नवें जावं दी. प्राचीत कोर बाबा भयणी, मन आमचे नवें जावं दी. प्राचिताच्याच मनान, ताचे लागीं काकलूत मागपाच्या मनान देव काकलुतीत आमी उलो मारुया. सगळ्यां पासत जांचे पासत तूं मागूंक सोदता ह्या वेळार. जावं घडये कोण भलायकेन बरो ना, जावं घडये कोण पातकी जिवितान जियेता, जावं घडये कोण ह्या सैमाचें निसंटन करीत आसा, जावं घडये कोण दादागिरी आनी दुडवांच्या फोस्तार जियेता. ह्या वेळार तूं कोणा पासत मागूंक सोदता ही काकलूत, ताका तुज्या मनान हाड. Bring to your mind all those for whom you want to pray for mercy. Pray for them. ह्या देव काकलुतीच्या तेरसान ह्या वेळार आमी वांटो घेवया. आमची सगळी मागणी देवा मुखार दवरून कितें तुका मागूंक जाय देव काकलुती लागीं माग. विश्वास दवर आनी सगळ्या विश्वासान गितांतल्यान हो देव काकलुतीचो तेर्स कर. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षितां, तशें आमी पातकां बरोस, आनी आमकां ताळमेळ पडूं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपेक बदले सर्वेस्पर्श जायसा, उस्त्यामध्ये तू सदैव आणि सदैवचा पूज येसू. भाग्यवंत मरे देवाची माई, आम्हा पाप्यांक विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक, आदी आता आणि सदां सदां काल. आमेन. सतमंत देवा, सर्ववेदार बापा, स्वर्गान पृथ्वीच्या रचणारा,
आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सुन्या तो पवित्र आत्म्यावरवीं गर्भ संभवलो आंकवार मरेतां जल्मलो पोंस काल ताणें कश्ट सोंसले ताका कुसार सोडलो तो मेलो आनी ताका निखिपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गार चडलो सर्वपिदार देव बापाच्या उजव्याक बसला तुवें तांची आमच्या शुभीक करूंक येतलो स्वतमांता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठांय पातकाचे बक्षणे कुडीचें जेवण ससनाचें जीव आमेन. सासनाच्या बापा तुझ्या मोगाच्या पुता आमच्या दोन्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी आख्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर हांव तुका भेटयता. Jesucia poduques costa katir amchi ani sansarachi kakutko Jesucia poduques costa katir amchi ani sansarachi Jesucia poduques costa katir amchi ani soglia sansarachi kakutko Jesucia poduques costa katir amchi ani soglia sansarachi kakutko Jesucia poduques costa katir amchi ani soglia sansarachi kakutko Jesucia poduques costa katir amchi ani soglia sansarachi kakutko Jesucia poduques costa katir amchi ani soglia sansarachi kakutko Jesucia poduques costa katir amchi ani soglia sansarachi kakutko Jesucia poduques costa katir amchi ani soglia sansarachi kakutko Jesucia poduques costa katir amchi ani soglia sansarachi kakutko सासनाच्या बापा तुझ्या मोगाच्या पुता आमच्या दोन्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी आख्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर हांव तुका भेटयता. Jesucia poduques costa katir amchi ani soglia sansarachi kakutko Jesucia poduques costa katir amchi ani soglia sansarachi kakutko Jesucia poduques costa katir amchi ani soglia
संसाराची काकूतकूत जेजूच्या मोदुकेत क्रूसा खातीर आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूतकूत जेजूच्या मोदुकेत क्रूसा खातीर आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूतकूत जेजूच्या मोदुकेत क्रूसा खातीर आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूतकूत जेजूच्या मोदुकेत क्रूसा खातीर आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूतकूत जेजूच्या मोदुकेत क्रूसा खातीर आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूतकूत जेजूच्या मोदुकेत क्रूसा खातीर आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूतकूत जेजूच्या मोदुकेत क्रूसा खातीर आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूतकूत. सासनाच्या बापा तुझ्या मोगाच्या पुता आमच्या दोन्या जेजू ख्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी आख्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर हांव तुका भेटयता. जेजूच्या मोदुकेत क्रूसा खातीर आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूतकूत जेजूच्या मोदुकेत क्रूसा खातीर आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूतकूत जेजूच्या मोदुकेत क्रूसा खातीर आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूतकूत जेजूच्या मोदुकेत क्रूसा खातीर आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूतकूत जेजूच्या मोदुकेत क्रूसा खातीर आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूतकूत जेजूच्या मोदुकेत क्रूसा खातीर आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूतकूत जेजूच्या मोदुकेत क्रूसा खातीर आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूतकूत जेजूच्या मोदुकेत क्रूसा खातीर आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूतकूत जेजूच्या मोदुकेत क्रूसा खातीर आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूतकूत जेजूच्या मोदुकेत क्रूसा खातीर आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूतकूत. सासनाच्या बापा तुझ्या मोगाच्या पुता आमच्या दोन्या जेजू ख्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी आख्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर हांव तुका भेटयता. जेजूच्या मोदुकेत क्रूसा खातीर आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूतकूत जेजूच्या मोदुकेत
आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर जेसूच्या मोदुकीस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर जेसूच्या मोदुकीस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर जेसूच्या मोदुकीस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर जेसूच्या मोदुकीस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर जेसूच्या मोदुकीस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर जेसूच्या मोदुकीस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर जेसूच्या मोदुकीस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर जेसूच्या मोदुकीस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. सासनाच्या बापा तुझ्या मोगाच्या पुता आमच्या दोन्या जेजू ख्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी आख्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर हांव तुका भेटयतां. जेसूच्या मोदुकीस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर जेसूच्या मोदुकीस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर जेसूच्या मोदुकीस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर जेसूच्या मोदुकीस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर जेसूच्या मोदुकीस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर जेसूच्या मोदुकीस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर जेसूच्या मोदुकीस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर जेसूच्या मोदुकीस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर जेसूच्या मोदुकीस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर जेसूच्या मोदुकीस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. सगळी बाराबोर म्हणूया. पवित्र देवा, पवित्र सोर पोतवेदारा, पवित्र ओमोर देवा, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. पवित्र देवा, पवित्र सोर पोतवेदारा, पवित्र ओमोर देवा, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. पवित्र देवा, पवित्र सोर पोतवेदारा, पवित्र ओमोर देवा, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर.
देव काकलूत तूं चाखूंक सोदताय जाल्यार ह्या वेळार दिमी घाल. भोव पवित्र संस्काराचो खेरीत आशिर्वाद ह्या वेळार आमी घेवया. सगळे तुझे ओतमान मोगाचो देव बक्षिता सगळ्या तुझ्या वायटा गुणाचे ओगो दिता सगळे तुझे मोगाचो देव बक्षिता सगळ्या तुझ्या वायटा गुणाचे ओगो दिता ओम्या म्हज्या काळजांत देवाचे उपकार आठय. देवाचे उपकार आठय. जिवीत तुझे कोरेच गुणांनी भरीत व्यथा जीव नवो बळ नवे थोरनी पिराय परतता. देवाचे उपकार आठय. जिवीत तुझे कोरेच देण्यांनी भरीत व्यथा जीव नवो बळ नवे थोरनी पिराय परतता. Dios donde Chiluli poi suporta Luli poi su amci